काणयेचें नांव परने कदेल. बरयणार जेम्मा पडील. सादर करता लविना डेसा पांगळा. सकाळींची 10 वरां. डिसेंबर म्हयन्याचें थंड वारें आजून हव्यान मिसलल्लें. सुर्याची किरणां भुमीर पडल्यारी हव्यांतली थंडाय उणी नातिल्ली. अरबी दर्याची गाज आतां आयकनातली तरी मदें मदें रैलाच्या पाट्यार धांवच्या रैलाचो आवाज कानाक मारतलो. रोझलिनान दिल्ली हून कॉफी पिवन नातालबायेच्या आंगार हुरूप भरलो. येदोळपर्यंत कुडा भितर काटल्यार बसून आसली ती सवकास उठोवन भायर आयली. पुतान हाडिल्लें स्वेटर तिणें घालें. मोजाय किटांची थंडाय सुकूंक पांयांक तिणें हवाय चप्पल घाल्ली. पालाव आंगार पांगरून भायर सोंप्याक पावली ती. वरां 10:30 जाल्लीं. तिची दिश्ट मार्गा कुशीन गेली. तिचें घर राजमार्गार आशिल्लें. वाहनां आशार पाशार जालीं तरी तिची मत खूश जाली ना. तिचे दोळे परत मार्गार सरले. पोस्टमॅनाक सोदून. पोस्टमॅन. तिका सदां एकच गंत. केदाळा तो येता, केदाळा कागद येत, केदाळा कागद वासीन. तिचें काळीज आतुरायेन बरोवन आयिल्लें. मार्गार पळोवन पळोवन पुरो जालें तिका. ती तिच्या कदेलार घडली. तिचें कदेल परने कदेल. त्या घरांत परने म्हळ्यार तेंच तें कदेल. घरांतल्यो वस्तू पुरा पुतान नव्यो हाडिल्ल्यो. घर नवें बांदतना सर नव्यो सवलत्यो तशे वस्तू तिका तिचे खातीर ताणें खरीद केल्ल्यो. तिका तशें त्या परन्या कदेलाक लागशिल्लो संबंद. हें कदेल तिचे मोगाचें गोवान केल्लें कदेल तें. सुतारी तो. हें एक कदेल तिणें विंगड करूंक सोडलें ना. तिचें गत जिवन, तिची पाटली जीण तें मात्र जाणा. आयचे परिगतेंत तें परने कदेल तिचे आंगाचो एक भाग जावन आसा. वरां 11 जालीं. मार्गार दिश्ट लायता आसले नातालबायक पयस जावन चलून येवचो तो पलपेदो गंगाराम दिसलो. ताका पळोवन तिच्या तोंडार हांसो उदेल्यो. चुरूक जावन उबे रावली ती. भितर कामार आशिल्ल्या रोझलीक उलो करून गंगारामाक मेळोवन धांवडयलें तिणें. थोड्या वेळान हातीं एक कागद घेवन आयिल्ल्या रोझलीक पळोवन नातालबायेचें काळीज एक पावटी संतोशान उडलें. एका बक्कारान उबें रावन सवकास चलून येवच्या रोझलीक हात भाशेन धांवून ये म्हणलो इशारो दिवन मेटांचेर उबी रावली ती. रोझलीन दिल्लें कागद पळोवन तिचें काळीज भरलें. निमाणी तरी कागद आयलें. तिणें अपेक्षिल्लें. कागद तिच्या पुताचें, मॅक्सीचें. कागद फोडून तिचे दोळे 100 मैलांच्या वेगान अक्षरां वयर धांवले. न्यूयॉर्क, डिसेंबर 10, 87. मोगाच्या मांयक तुज्या मोगाच्या मॅक्सीन बरोवचें कागद आनी मागचें बेसांव. तुजें कागद मेळ्ळें. विशय कळीत जालो. हांव बरो आसां. विरा बरें आसा. चेरकोय बरो आसा. तूं कशी आसाय? तूं हॅप्पी राव. पयश्या विशान खंत करिनाका. हांवें ह्या कागदा संगी 5,000 रुपये ड्राफ्ट धाडल्या. मागोन बेसांव तुज्या मोगाचो मॅक्सी. लांब लांब कागद आशिल्ल्या नातालबायचे मतीक बेजार जालें. कितल्या उल्हासान तिणें कागद वाचूंक अपेक्षिल्लें गी. आतां ती आतुराय मायाक जाली. लांब कागद वाचूंक दोळे गुंडवचे तिका 500 रुपयांची ड्राफ्ट मात बोट गात्राची दिसली. पुरसाण भोगलें तिका. तिचे पांय तिचे काटल्या सरशीन गेले. काटल्यार बसून तिणें कागद उश्या पोंदा लोटलें. सुमारशीं कागदां तीं आशिल्लीं. म्हयन्याक एक पावटी येवच्या कागदान तिका दुसरें कितेंय वसूंक मेळनातलें. सदांचीं सुत्रां. हांव बरो आसां. तूं कशी आसाय? तूं हॅप्पी राव. तुका ड्राफ्ट धाडल्या इत्यादी. म्हाका आतां पयशे नाकात पुता. पयशे नाकात. पयशे म्हाका कसलें करूंक? टीव्ही, व्हिडियो, विदेशी सवलतीन बरिल्ल्यो वस्तू म्हाका कित्याक? म्हाका जाय तुजो मोग. मोगा बरीत कागद. ह्या उत्तर प्रायर म्हाका तूं जाय. तुजी मोगाचीं उतरां. तुजी लांबदी कागद. तिचें काळीज बरोवन आयलें. काटल्यार ती आड पडली. तिचे दोळे तिणें धांपले तरी तिका सर दिसलें तिचे आदले दीस, ते परने दीस. तिचीं चिन्नां फासळ्ळीं सवकास. तांचें काजार जावन
5 वर्सांनी जल्मल्लो मॅक्सी, तांचें एकच बाळ, तिचो घरकार आंतोनेम, प्रत्येन सुतारी. शिकप ताका नातिल्लें तरी 5वी क्लास शिकिल्ल्या नाताल बाये लागीं तो काजर जालो. 5 वर्सांनी जल्मल्ल्या मॅक्सीक वर्त्या मोगान पळयलें तांणी. वर्सां धांवलीं. मॅक्सीन इस्कोलान शिकपान नांव व्हेलें. हर एका वर्सा प्रथम येतालो तो. वर्सावर जावचे स्कूल डे वेळार ताका बहुमानां मेळटलीं. मॅट्रीक परिक्षा संपयल्ल्या मॅक्सीन ताच्या इस्कलांत प्रथम स्थान जोडलें. फलितांशाची खबर घरा हाड आयिल्ल्या मॅक्सीन आपूण चडीत शिकता म्हणून सारलें. लाचारी अंतो नामाची लुंगी एक पावटी सकला गेळ्ळी. पुताचें उतर आयकून पूत केदाळा मॅट्रीक काबार करीत खंय भायर काम करीत म्हूण आशिल्लो तो. प्राय जावन आयिल्ली ताका. इरणे मारून मारून ताची खाड पिकल्ली. दोळे फोंडाक गेल्ले, पाट बागवाल्ली. घामान बुडिल्लें तोंड पुसून ताणें पुताक सय घाली. कॉलेजींत PUC करतना बुदवंतकायेन स्कॉलरशीप मेळ्ळें. मोटवी चड्डी आनी धवी खमीज घालन PUCन मॅक्सी पयल्या वर्गांत 90% अंक काडून उत्तीर्ण जालो. बाबा, हांव मद्रास शिकूंक वेतां. एका राती मॅक्सीन घरा भितरलें मावन मोडलें. मद्रास? काम मेळ्ळें गी पुता? आंतोनाम दोळे वाठार विचार लागलो. हांव सर्तीक शिकूंक पळयतां बाबा. म्हाका शिका जाय. म्हाका इंजिनियर जाय बाबा. मॅक्सीचीं उतरां अर्द्यार रावलीं. इंजिनियर? हांव एक तरान इजनेर म्हज्या कामांत. तुवें व्हड जाय पुता, तुवें व्हड जाय. पूण तुका हांव कितें दिवंक सकान? म्हजे कडेन पयशे नात. तुका पयशे नासतना कशें शिकोवं? तूं जायत म्हूण सांग. म्हाका तुवें म्हज्या जेवणाचें पळयल्यार पुरो. कॉलेजींतल्या लॅक्चरारान म्हाका मद्रासांत भरती करूंक वेवस्था केल्या. पुरो धर्मार्थ फकत जेवणाक. कितले पयशे पडटीत पुता? कितलीं वर्सां? म्हयन्याक कांय 300 रुपया लागतीत बाबा. मॅक्सीचीं उतरां अर्द्यार रावलीं. उपरांत थंय मौन रास करे लागलें. बापायचें मौनपण पळोवन आतंकान आशिल्ल्या मॅक्सीन बागल्यार उबें रावन सर्व आयकतल्या नाताल बायेचेर आपले दोळे गुंडयले. मॅक्सीचे दोळे दुकानी बरोवन आयिल्ले पळोवन नाताल्या बायक पळोवंक जालें ना. पुता सरशीन येवन रावली ती. आमकां आसो एकच पूत. ताचें बरें फोलें जावन आसा आमचें ऋण. पयशे आमचे लागीं नात तरी आमी कितेंय कर सांबाळयेत. हें ल्हान घर, हो मिनीन, हीं 2 कांगणां. वर्सां धांवलीं. 4 वर्सां उतरलीं. इंजिनियरींग परिक्षेंत प्रथम स्थान घेवन आयिल्ल्या पुताची ती डिग्रीची कवळी पळोवन नाताल बायचे आनी आंतोनामाचे दोळे रुंदाले. ह्या एका कवळे खातीर कितें सर सॅक्रिफीस केलां, कितें सर सॅक्रिफीस आनी दंडोवणी केल्या तें ती मात्र जाणात. तांच्या आंगांतलो हर एक रक्ताचो थेंबो तांणी मॅक्सी खातीर करसिल्लो. हातांतलीं कांगणां आनी गळ्यांतली सरपळी सर मायाक जाल्ली. उरिल्ली म्हळ्यार तें पोरणें घर आनी ती जिवाक काळजांतली पोरणी जिवी. पुताच्या कर्सा खातीर आंतोनामान काडले कश्ट कितले. दीस आनी रात तो काम करतालो. दिसाची 24 वरां म्हणल्या बरीं ताणें काम केलें. गोवा कुमोक जावन म्हणल्या बरीं नाताल बायन घरा कोंब्यो पोसले, दुकोर पोसले. वेळ मेळटाना आंतोनामान किसूळ मारतना ताका हात दिल्लो आसा. जिणी एक पैण आनी तें पैण कितले कश्टांचें तें तांकां कळीत जाल्लें. तरी तीं हारवलीं नात. पुताक दुरसालीं नात. पुताक नवो जीव, नवो उजवाड दिवंक ह्या संवसारांत कितें उरलां तें ताणीं केलें. मॅक्सीची डिग्रीची कवळी हातीं घेवन उमो घेतलो आंतोनामान. संतोशाची 2 दुकां उदेलीं ताच्या दोळ्यांनी. पुसलीं नात ताणें. आपल्या जिविताची कुडूर उजवात म्हूण तशींच ती गिळून सोडलीं ताणें. 12 वर्सां नंतर आंतोनामाच्या तोंडार पयले फावटी उल्हासाचो सुर्यो पळयलो नाताल बायेन. आपलो पूत व्हड मनीस जावंक आपल्या मोगाची पुर्तुशेट बिडी सयत ताणें सोडिल्ली. रुकाडाचें काम करतना उल्हासीत आसूंक बिडी ओडतालो तो. दिसाक 1 काट बिडयेचे पयशे उरोवंक ताणें ती बिडी संपूर्ण सोडली. बाबा,
त्या राती जेवतना मॅक्सी उलयलो, म्हाका अमेरिका वचूंक हांवें अर्जी घाल्या. तें कंपनीचें नांव गी पुता, तुका काम जालें गी. म्हाका काम करून पुरो जालें पुता, म्हणलो आंतोनाम. हें सच जावन आशिल्लें. तो काम करून करून हादा जाल्लो. ताका विशेवाची विश्रांतीची गरज आशिल्ली. अमेरिका म्हळ्यार परगांवांक वचूंक म्हाका स्कॉलरशीप मेळ्ळां बाबा. हांव थंय शिकतना काम करतां. तूं परगांवांक वताय पुता? आंतोनाम तशें नतालबाय सांगातास हांकरेली. तुवें शिकिल्लें पावना ना गे पुता. तूं आतां व्हड इजनेर. तुवें शिकिल्लें चड जालें. तुवें परगांवांक गेल्यार आमची गत. तांची दुका बरीत उतरां मॅक्सीची काळीज एक पावटी शिंदूंक पावली. नशिबान मेळचो अपूर्व संदर्भ हो. स्कॉलरशीप असल्या सर संतिमेंता खातीर सोडल्यार हो संदर्भ परतून मेळात? मॅक्सीन ताचेतल्याक सवाल करून नंतर आपल्या आवय बापायक सारकें समजयलें. फकत 3 वर्सांक बाबा. हांगा देंवन थंय सर्वेचें. खर्च मात्र पळोवंक. गरजगो आडो घाल्यार जालें. थंय गेल्या नंतर फरीक करचें. फकत 3 वर्सां. गरजागो आडो घाल. 3 वर्सां नंतर जिणीभर कितेंय करीचें म्हण ना. सर्व आपलेंच तकी येतलें. मॅक्सीन समजयलें. आपले दुखाचे दोळे आपल्या हातांनी पुसून तांकां समाधान केलें. एक दीस मॅक्सी अमेरिकाक उबलो. कागदां बरयलीं ताणें, पयशे धाडले. आंतोनाम तांकल्यार काम करतालो. तांकानांतल्यार वोल पांघरून न्हिदतालो. नतालबायन कुंकडां पोसचें तशें दुकोर पोसचें बंद केल्लें. घरा खर्चाक म्हूण मात्र 2-4 कुंकडां पोसिल्लीं तिणें. एक दीस रातीं आंतोनामाक हरद्यान दूख आयली. शेजारच्या लोकांच्या सहाय्यान ताका आस्पत्रेक व्हल्यारी वाचूंक जालें ना. नतालबायक विदो करून तो संवसार सोडून गेल्लो. नतालबाय रडली, काळीज फुटासर. तिका आंतोनामाचें नितळ काळीज उक्तें दिसतलें. पुताक शिकोवंक ताणें रात दीस म्हूण लेखी नासता काम केल्लें. पुता मॅक्सीक एक नवो मनीस करूंक ताणें ताचें रगत आटयल्लें. अंत्याक सर सोडून गेलो तो. मॅक्सीक खबर पावीत जाली. कितें करतलो तो? ताचें अंतीम वरस. परिक्षा मुखार दिसतली. माफ करा, हांव येवंक शकना. टेलिग्रामा मुखांत्र कळयलें ताणें. आंतोनामाचीं हाडकुटी हाडां मातयेक सरवालीं. मॅक्सी वचून वर्सां 3 उबलीं. नतालबाय कागदां येतालीं. म्हयने पयशे येताले. एक दीस गांवांक येता म्हूण कागद बरयलें ताणें. गांवांक पाविल्ल्या मॅक्सीक पळोवन नतालबायक आंतोनाम अंतरल्यारी पूत आयलो नवे म्हूण तात्कालीक समाधान भोगलें. दूख विसरली ती. गरोगरो जावन पळोवंक दोऱ्या सायबा बरी दिसतालो तिचो पूत तिका. ताका एक काजार केल्यार इतल्या वर्सांचे आपणाचे कश्टी तशें दुखी जीवन सार्थक जायत म्हूण भोगलें तिका. गांवांक देविल्ल्या मॅक्सीन काजार जावंक हांव पाटी वेतां म्हणलें सांगिल्लें आयकून तिची तकली घुली. पयले फावटी तिका पुताचो राग आयलो. पुताचे येण्या उपरांत आंतोनामाचो उगडास आयलो तिका. पयले फावटी कारण नासता म्हणले बरी दुकां गळ्ळीं तिच्या दोळ्यांनी. खूब रडली ती. उपरांत सरसलीस जालें. ताणें मद्रास आसता मोग केल्या एका चलये लागीं विरा लागीं ताचें काजार मद्रासान जालें. पुताक दुखोवंक कळनासता काजाराक गेली ती. मॅक्सी संगी आयिल्ल्या विरा. मॅक्सी गेल्या पटापट पाटी मद्रासाक गेलें. मॅक्सी पाटी वेच्या आदल्या राती जेवणा वेळार उलयलो तो. माय, तुवें म्हाका ह्या स्थितीर हाडूंक कितें केलां तें हांव जाणां. ह्या मुखार तुका बरें उत्तीम जिवन दितलो. म्हाका बरें व्हडलें काम मेळ्ळां. हें घर हांव नव्यान बांदतलों. तुवें ह्या मुखार कशें जियेजें तें हांव तुका म्हज्या पयशांनी कळीत करतलों. येदोळ पर्यंत तुवें पयशे खातीर कश्ट काडलाय. ह्या मुखार ती तेन्ना कितेंय उलयली ना. एका तेंपार पयशे तांकां गरज आशिल्ले. पुताचे भविश्य खातीर, एका बऱ्या फुडाराक. आतां ती एकसुरी. पूत परगांवांत आनी विराय वेता फाल्यां. पयशे कितें करूं? तिणें तिकाच सवाल केलें. मॅक्सीन सांगिल्लें बरींच केलें.
म्हयन्या पयशे ते घर आडवंतले सोडून ह्या घराचें रूप नव्यान बदलिल्लें ताणें तरी ताची कागदां मात्र ल्हान ल्हान जालीं. घरा टेलिफोन घालें. हफ्त्याक एक पावटी उलयतलो तो. एक बरें सुंदर कागद बरय पुता. 1000 पावटी सांगिल्लें तिणें टेलिफोनार. हांव एकदम बिजी माय. म्हाका वेळ कितें तें आतां हांगा कळीत जालां. मॅक्सीची सदांची जाप. नातालबायची चिन्नां जागी जालीं. तिचें फाटलें जिवन मतींतलें जिग्ग जावन आयलें भायर गेलें. उशें उखलून कागदाचेर हात सरिल्लो तिणें. एक कागद काण परत वाचलें तिणें. माय तूं हॅप्पी राव. तुवें आदीं कश्ट काडल्याय. आतां तुवें संतोशान रावजय. विरा बाळंत जालां. चर्को. नांव जेम्स. हांवें पार्सेलार तुका वस्तू धाडल्यात. नातालबायन बेजारायन कागदां दांपलीं. एक बरें सुंदर सविस्तार कागद अपेक्षिल्लें तिणें. तिका त्या कागदांनी मेळ्ळें फकत पयशे आनी संतोशान राव. नातालांक एक हफ्तो उरिल्लो. मॅक्सीचें फोन आयिल्लें त्या दिसा. हांव आनी कुटाम गांवांत येतालें नातालां पयलें. हें उतार आयकून नातालबायचें काळीज एक पावटी संतोशान उडलें. 4 वर्सां उतराल्लीं. मॅक्सी पाटी वचून आपल्या नातवाक पळोवंक तिचे दोळे खोर्जुताले. तिका फोन आयिल्ले घडये तांगेर आवाज सुरू जालो. रोजली येदोळ पर्यंत समा काम नासता आळशी जाल्ल्या ताका नातालबायन दिल्लें फर्माण पळोवन कांपलें तें. नातालांक कुसवार करूंक तयार करूंक जाय. लाडू, पातेकां, किडी, नेवऱ्यो, कुक्किसां, साकल्यो इत्यादी. मॅक्सीची पसंदीची खाणां करूंक वस्तू रास पडल्यो. दुकराची काळीज आनकिटी, बोकऱ्याची बोटी इत्यादी. फकत मॅक्सी आनी ताचें कुटाम येवंक जाय आसलें. रोजलीन नातालबायन सांगिल्लें बरी कुसवाराचें काम बरान हातीं घेतलें. ल्हान आसतना मॅक्सीक एकदम पसंद आसली सूर. नातालबायन हळ्ळेतावन 2 बोतली पुट्ट सूर हाडूंक फर्मायलें. मोगल्ल्याक न्हंयची ताज मासलेचें कंत्राट दिलें. ती मॅक्सीक रखतली. तो दीस उदेलो. नातालांक फकत 2 दीस उरले. आंतोनाम सरलो उपरांत त्या घरांत आवाज नातिल्लो. आतां परत येवंक आसच्या मॅक्सी वरवीं जीव वाडलो. घर चटवटिकेनी भरलें. पुताक सुनेक तशें गुंड गुंड जावन आसल्या नातवाक पळोवन नातालबायचें काळीज आनंदान उमाळ्ळें सो शिवर वतलो तिणें ताचेर. मोगान हरद्याक दामून धरलें तिणें. कितलो वेळ तिका कळ्ळें ना. नातालबायन भितर तावन सूर हाडून मॅक्सीक दिली. कितें माय? मॅक्सी विचारी. सूर पुता तुज्या मोगाची. हांवें 1 म्हयनो पुट्ट सूर हाडूंक सांगल्या. 1 म्हयनो? मॅक्सीच्या तोंडार जावच्या अजापाची खुणां वाचूंक वेळ केलो ना नातालबायन. तितल्यार भितर धांवन विविध कुसवार ट्रेयांत घालून हाडलें रोजलीन. हें कितें गो? मॅक्सी उलयलो. कुसवार बाबा. कुसवार? हो केदोळा कांवसो? तितलें सांगून मॅक्सीन एक साखळी काडली. खा पुता. तुज्या खातीर केल्यात पुता. थंय तुका हें पुरां खंय मेळटा. हांवें केल्ली पुता. नातालबायन वत्ताय केली. माय कितें करचें तें कळीत नासता. मॅक्सी उलयलो. हें पुरां तुवें कित्याक केलें? हें पुरां केल्यार म्हजो जीव पाड जायत. हाय प्रोटीन कोलेस्ट्रॉल आसा तूं. म्हाका पुणी नाका माय. नातालबायेक काळजांत कसक जालें. कितल्या मोगान तिणें कुसवार केलो. पूत तरी कितें म्हणटा? कितें प्रोटीन कोलेस्ट्रॉल? तें आसल्यार मनीस मोटे जातात. तांकां काळजाची पिडा सूर जावंक साद आसा. तूं जालें पळय. तुका मोटो करून धरतली. नातालबायन सोंड दिलें ना. मॅक्सी भितर गेलो. सूटकेस उक्ती करून कापड आनी इतर वस्तू नातालबायच्या हातार घाल्यो. हें तुका माय. नातालांक तुवें हॅप्पी आसल्यार जालें. तुका कितें जाय तें सांग. तुवें कितेंय हाडिचें म्हणना. हांवें मोती मालांत 10 दिसांक स्वीट रिजर्व केलां. आमी सर्वां थंय या. तुका हांवें संतोश करूंक. नातालबायेच्या कानाक गडगडो मारले बरी जालें. तिका पात येवंक जालें ना. तकली गुंयल्ले बरी जाल्यारय तिणें तिका सांबाळून वणटीक तेंकून रावली ती. तिका कळनासतना दुकां गळूंक सुरू जालीं. माय तूं रडताय?
कितें जालें तुका? मॅक्सी हुळहुळ्ळो. तूं हुशार न्ही? हांव हुशार नातिल्लीं. आतां हुशार जालीं पुता. तुमच्या मोगान हांव हुशार नातिल्लीं. तुमी थंय रावा पुता. हांव हांगास रावतां. तुज्या उडासाक सूर पिवन, तुज्या मोगान कुसवार खावन, तुज्या संतोशान रांदिल्लें खावन हांव हॅप्पी रावतां पुता. तुमी थंय हॅप्पी रावा. हांवूय हॅप्पी रावतां. म्हाका ह्या प्रायर कितें जाय? तिणें कापडाच्या पालवान दोळे पुसले. थोड्या वेळान मॅक्सी, विरा आनी नातू जेम्स गेलीं. वेचे वाटेक पळोवन नतालबायेचे दोळे भरून आयले. रोजलिनान हाडिल्ली कुसवाराची ट्रे टिपयर आशिल्ली. एक किडी तोंडांत घाली तिणें. उपरांत तिणें तिचें तें पोरनें कदेल उखल्लें. उखलून तिणें तिच्या कुडाक व्हेलें. काळोखाक धांवडूंक लायट घालो. उशा पंदा विशय घेवची ती कागदां पिंजूंक सुरू केलीं तिणें. त्या कागदां संगी पोर आयिल्ली ड्राफ्ट सयत. पिंजिल्लीं कागदां कापडाच्या पालवान आरोवन ती भायर आयिल्ली जाल्याक. जाल्यांतल्या व्हड माडा मुळांत तिणें उडयलीं. उडयतना दुखां घडलीं नात. तिणें तिचो पालवो आंदून बांदलो. भितर आयिल्ली नतालबाय आपल्या कुडाक गेली. उपरांत त्या पोरण्या कदेलार घडली. पोरनें कदेल उलयताशें बगलें तिका. कदेलाच्या दोनाय हातांचेर आपले 2 हात दवरून घट्ट दामून धरलें तिणें. आनी सवकास तिणें आपले दोळे धांपले. देव बरें करूं.